घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा लूक चॅप्टर 5:12. आज ह्या सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक वरती वेळगडी ताणें आमकां फावो केला. हर सकाळी ताचो मोगाचो आमी नियाळ करनासांव ताचें उतरां तें बळवोन जातें आसां आमी. ताचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. ताच्या उतरांत आमी एक जावन आसता आसतना सगळ्या वायटांतावन तो आमकां निवारता अनवरांतान आमकां तो राखून व्हरता. आज म्हणटा पळया वर्स 12 एक पोर्तुगीज एका शहरांत आसतना कोडान सगळोच कुसलो एक मनीस ताच्या सरशीण आयलो. ताका पळयताच ताच्या मुखार सर पडून तो म्हणालो जेजूच्या मुखार कोड्यान सगळो कोडान कुसलो व्यक्ती सर पडून म्हणा लागलो की म्हणालो सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका नितळ करूंक तुज्यान जाता. सायबा आज सगळ्या म्हज्या कुडीचेर कोड आसा सगळी म्हजी कूड कुसून गेला. जांफ्रो समाजांत म्हाका मानना जांफ्रो आज घरांत म्हाका स्थान मानना. बट हांव एकलो सपरेट आसा वेगळो आसा. कोणाच्या दिश्टीन म्हाका पडोवंक जायना. म्हाका पळयता आसतना लोक धांवूंक सुरू करता. जांफ्रो सगळो कोडान कुसून गेला. सायबा एकल्याक मात्र साध्य आसा म्हाका बरें करूंक तें जावन आसा तुज्यान. तुका खुशी आसा जाल्यार तुका खुशी आसा जाल्यार खंडीत जावन म्हाका बरो करूंक तुज्यान जाता. जॉन चॅप्टर 3:17 पळय गरीबर. जॉन चॅप्टर 3:17 उतार आमकां म्हणटा की त्या सुवातेर कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो. देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलेलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही. संवसाराची नीत करच्याक न्ही. बगार ताचे मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्या मरिफात जेजू क्रिस्ता मरिफात सडवणदार जेजू मरिफात संवसाराची सोडवण जावच्या संवसाराची सडवण जावच्या म्हजी आनी तुजी बाच्या बी जावच्या खातीर. त्या खातीर ह्या कोडान बुडल्लो व्यक्ती म्हणटा की सायबा तुका खुशी आसा जाल्यार खंडीत जावन ह्या कोड्याच्या मारेकार पिडेंत तुका बरें करूंक साध्य आसा. तूं आयलाय बाच्या विलाबो. तूं आयलाय सांडून गेल्ले सोदूंक. तूं आयलाय आज पीड भलायकी आसल्यांक न्ही
तूं आयलाय पिडे वोंता खातीर भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज न्हय भलायकी नातल्यांक वैजाची गरज कित्याक वैज जावन जेजू म्हणल्यार डॉक्टर जावन जेजू त्या कोडकाराच्या मदें उबे रावता आसतना तो कोडकार पूर्ण रितीन जेजूक वळखता आनी म्हणटा की सायबा तुका खुशी आसल्यार म्हाका ह्या पिडेंत सुटका जोड दिवंक तुज्यान जाता म्हाका बरेंपण तुका लाभोंक जाता पळया परतून म्हाका म्हणटा की जेन्ना जेजू लाजरसच्या फोंडाले गेल्ल्या वेळार मार्ताक म्हणटा मार्ता जर तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा पळयतले फर्स्ट देवाच्या हाताक कोडकारान सरेंडर केलें हांगा जेजू म्हणटा तूं सत मानशी जाल्यार आज तुजो अस्कत भावार्थ आज घट करशी जाल्यार आज तुजो भाव लाजरस परतून तुज्या मुखार उबे रावतलो आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी सत मानूंक जाय कित्याक म्हणल्यार साम चॅप्टर 119 वर्स 105 म्हणटा की तुजी उतार म्हज्या पावलांक दिवो उजवाड म्हज्या वाटेचो उजवाड ह्या सनवाराच्या दिसा तुमच्या वाटेचो उजवाड तुमचो जेजू आज ह्या सनवाराच्या दिसा म्हजो आनी तुजो जेजू आज आमच्या वाटेचो उजवाड जावन आसा आज आमकां मुखार वेता आसतना उजवाड जावन तो ह्या संवसाराक आयला त्या खातीर पळया आमकां देवाचें तो जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 त्या सुवातेर भो आपूर बायन आमकां देवाचें उतार म्हणटा की जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड हांवच संवसाराचो उजवाड म्हणजे मोगाचें न्हू आमी उजवाड सोदून खंय देंवचे नाका जेजू जावनचो उजवाड कित्याक काळोखांत असल्या लोकांक बाचवेच्या वाटेर हाडूंक जेजू ह्या संवसाराक आयला त्या खातीर जेजू म्हणचें नांव आमच्या जिबेचेर जेजू म्हणचें नांव आमच्या काळजांत जेजू म्हणचें नांव आमच्या जिबितांत हर एक दिसा आमी उचारूंक जाय कित्याक जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र सुटका आनी चडवण जेजू क्रिस्ता मरिफात मात्र आमकां बाचवी जेजू द्वारे मात्र आमकां सासणेची बी जावन आसा त्या खातीर एकच नांव जण एकल्यांक जेजूचे बाचवेचे कृपेचे आनी सक्तेचें नांव जावन आसा जण एकली गायना द्वारे ह्या वेळार जेजूक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाखणया ताका आमी दिनवासया ताका आमी स्तुती करया आनी म्हणया वेळार जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें म्हणून आमी गायना द्वारे जण एकली सांगाता म्हणया वेळार म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें म्हाका ना कांय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेना हांव ताचे विणे मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो सुम्या मोग तुजो पुरो मोग तुजो पुरो इश्ट लेगून जीव दिलेलो इश्ट लेगून जीव दिलेलो मोग तुजो खरो मोग तुजो खरो भुंयाकास सोरो सुम्या भुंयाकास सोरो मोकाजान पेटो ससण सासण पासो तुरो जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय आनी म्हाका ना कांय उणें जेजू म्हाका जाय जेजू म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय जियेन हांव ताचे विणे जियेना हांव ताचे विणे जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया जेजू तूं म्हजे थंय आसा कांय उणें वयस मे तूं म्हजे थंय आसता कांयच उणें ना म्हाका जाय आनी हांव ताका जाय आमचे सगळे आमी दोनी हात वयर करून जाता जेजू अर्घ दिवन म्हणया हालेलुया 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 अर्घ तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाखणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू ह्या सगळ्याच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा अर्घ दिता बापा स्तुती करता बापा वाखणटा बापा निर्मासता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या बद्दल नाही तुवें सुम्या तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाखणटा तुका आमी निर्मासता सुम्या
दोन समसो आसरो दोन समसो आदार दोन समसो सर्वस्व दोन समचे उण्यापण पयस घेतलो हे पवित्र आत्म्या तुका आमी स्तुती करता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता पवित्र आत्म्या तू आमचो जीव दोतोर जावन आसा आराधना तुका पवित्र आत्म्या हालेलुया दोन समसो आदार जावन आसा जेजू दोन समसो सर्वंतर जावन आसा दोन समसो वैसो आसा ह्या सगळ्याच्या काळे समच्या मोहन आमी जिवित संपूर्ण आमी तुज्या दरबार जेजू तुका आराधना तुका जेजू तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होकार तुका जेजू we worship you Lord glorify your name Lord hallelujah thank you Jesus you are my Lord you are my King you are my Savior दोस्तो वर्तो आणि वर्तो देव जाऊन आसा हालेलुया त्या समयाक ह्या वेळा अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचेर हांगा आसले दोन टेस्टिमनी आमी ह्या वेळार आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव डेन्सी तावरुनी डोडितावन म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या डॅडाक जानेवारी म्हयन्यान कठीण ताप आशिल्लो आनी तो चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार ताका कोवीड सिम्पटम्स आसा म्हणलें तो कॅन्सर पेशंट जाल्ल्यान जायते विकनेस आशिल्लें हांवें तक्षण डिवायन मर्सीक प्रेयर रिक्वेस्ट घाल्लें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम 6:8 एंड जेरेमिया 33:6 हें हांवें सदांय रिपीट केलें आनी म्हजो डॅडा एकाच हप्त्यांत संपूर्ण गूण जालो आनी एक टेस्टिमनी जावन आसा म्हजो कझन भाव मार्च म्हयन्यांत एका माडार तावन पडोवन बॅकबोन एंड रिब्स फ्रॅक्चर जावन कंप्लीट बेड रिडन जाल्लो ताच्या पाटीक ऑपरेशन करून रॉड बसयल्ले ताका 2 years म्हणसर बागोवन खंयचेंय काम करूंक नजो म्हणलें पूण तो ह्या उगडात हांव जायते कश्टतलो जाल्ल्यान हांव डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक रिक्वेस्ट केलें तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जेरेमिया 30:17 आनी लूक 1:37 दिलें आमी तें सदांय रिपीट केलें आनी आतां म्हजो कझन भाव जायतो रिकवर जाला आनी ताचें आपलें काम तो करूंक शकता येदें व्हड जाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ आनी होगलाप दितां म्हजो माम एप्रील म्हयन्यान जायते फावटी अनकॉन्शियस जावन हॉस्पिटलायज जातलो ताका आमी मँगलोर हॉस्पिटलांत एडमीट केलें डॉक्टरान आमकां सांगलें की ताच्या लिव्हरान इन्फेक्शन जालां आनी तो जायतें अल्कोहोल कंज्यूम करतल्या कारणाक ताचें लिव्हर फंक्शनींग स्लो जालां म्हणून ताच्या बॉडीचे सेन्सस सयत वर्क जायनातले त्या देखून आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें तांणी आमकां साम 41:3 एंड जेरेमिया 33:6 वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें वर्ड ऑफ गॉड सदांय रिपीट करतले हांव आतां म्हज्या मामान अल्कोहोल कंज्युमींग उणें केलां आनी आतां जायते रिकवरी आसा इतलीं सर जपां म्हज्या जिवितान आनी म्हज्या कुटुंबान केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत अर्घां दितां आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आमच्या पासत हर एक दीस मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज यू जीजस लव यू जीजस अडोर यू जीजस थँक यू जीजस हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हांव लुसी नालासो परता म्हजी टेस्टिमनी दिवंक खूब आशेता म्हाका हृदयांत कठीण दुखतालें चलतना उलयतना दम बनतलो आनी म्हज्या गळ्या कडेन म्हाका लासले बरें जातालें हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन घालें ताणें म्हाका किर्तन 27:4 वाचूंक सांगलें आनी म्हजे खातीर मागता म्हणलें हांव देवाचें उतर म्हणटेच आसलें देवान म्हजें मागणें आयकलें हांव आतां बरी आसा म्हाका गूण केल्या देवाक जावं हर्गा स्तुती महिमा तशेंच डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपासून उपकार आवडटा ताणें म्हजे खातीर मागल्या खातीर तांच्या मुसांव कामाचेर देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागता हर्गां जेजू होगलाप जेजू स्तुती जेजू जण एकली ह्या सकाळी चलो 5 पासून आमी जण उसान सांगता म्हण ह्या वेळार साम चॅप्टर 94:19 म्हज्या काळजांतले अकन सरता तेन्ना तुजी बुजवण म्हज्या आत्म्याक संतोष दिता साम चॅप्टर 118:5 म्हज्या आकांतांत हांवें सर्वेस प्रभूला मारलो ताणें म्हजी विनवणी आयकली आनी म्हाका निवारलो साम चॅप्टर 37:28 कित्याक नितीवंतपण सर्वेस्पर मानता आनी आपल्या भक्तांक तो केदींच सांडिना फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 12:22 आपल्या व्हड नांवा पासून सर्वेस्पर आपल्या बर्जेर सोडसना कित्याक तुमकां आपली परसा करूंक सर्वेस्परानच खुशी वेगळी साम चॅप्टर 18:19 ताणें म्हाका सोडयलो उक्त्या जाग्यार दवरलो तो म्हजो मोग करता देखून ताणें म्हाका निवारलो म्हज्या मोगाचेर परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकता आसतना आमची काळजां मनां सुमयाच्या मोगान लासून दी कित्याक म्हळ्यार
ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. हर एका दिसा ताचे उतार आमी आयकत आसतना दोन तरेची तलवारी बरी आमची काळजां मनां आज बदलून जेजूच्या मोगान आमची काळजान भरते आसा. त्या खातीर आमकां समेचे ते समर्पण दिवया. कशें हर एक आमचे मागणें आयकतलो देव आज ताच्या उतराक आमी कान दिवया. वायटाक आमी पाठ करया. परत आमी दोन टेस्टमन्यांक आयकवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डेजमन. हांव कोडयालतोन उलयतां. सुमार 6 म्हयन्या आदीं आमच्या घरा भांगर दिसनासतना गेल्ले. त्या देखून आमी टेन्शनान ब्रदर प्रकाशाक आमी मागोवंक सांगले. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले ते आमी कंटिन्यूस रिपीट करनासले. आनी आतां 3 दिसा पयले ते सिंपल भांगर दिसनासले भांगर परत्यान आमकां मेळ्ळा. त्या देखून दुनिया देवाक त्रिएक देवाक आनी वेलंकनी मायेक आमी अर्घ आनी होगला पठयता. आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक मस्त तांचो उपकार बावडता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव ग्लिम्सी फेर्नांडीस गोंयांतान उलयतां. म्हजी भयण कुवेटाक विदावट पासपोर्ट आसली आनी तें सरेंडर जावन गोंयांत येवपाक सोदतालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें की तें बरे भाशेन गोंयांत पावपाक कसलींच प्रॉब्लम जायना आसतना आनी ताका मागण्यांक दवर म्हूण. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें दीस रात वाचलें आनी म्हजी भयण 5 दिसांनी गोंयांत पावली कसलेच त्रास जायनासतना. हांव दुनिया देवाक आर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशा देव बरो करूं म्हणटा की ताणें म्हजे भयणीक मागण्यांत दवरलें म्हूण. थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड डिवायन मर्सी ग्रुप. जुवांच्या उगडापणांत अविस्पर 3:15-16 रेव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 15 to 16 एकडे मोठ्या रितीन याळकन पळया. तुझे विशयांत सगळे हांव जाणा. तुझ्या विशयांत हांव सगळे जाणा. तुझ्या विशयांत हांव सगळे जाणा. तू थंडी न्हय हुनी न्हय. तू थंडी न्हय तू हुनी न्हय. थंड वा हुनूच तू जाल्लोय जाल्यार पूण तू थंडी न्हय हुनी न्हय. बागार शेळमेडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. तूं एक शेळमोडो म्हज्या मोगाचे न्हू. हे उतराचे इल्लेशे आमी गमान दिवया. थोड्या फावटी आमच्या जिबितांत आमी शेळमोडे जावन आसता. शेळमोडे म्हळ्यार एकदम एक्टीव न्हय ना स्लोय न्हय. शेळमोडे म्हळ्यार कांयच नाका. जाता लेट उठचे सकाळी. इवन घराचें काम करूंक नाका. कामाक वचूंक नाका. जाय नाका गी. सो भुरग्यांक पळोवंक नाका. इवन भुरग्यांची टेंशन ना. भुरगीं शिकनासतना वचून दी. खंयची आमकां पडोवन वचूना म्हणल्या बरी. जायते वेळ आमच्या घरांत झगडे जावचे तुका कांय पडोवन वचूंक ना. आज हांगा उतार म्हणटा की देवाचे बो अपुरबायन कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या संवसारांत आमकां मोठो वेळ आसा. मोठो वेळ जावं फुडें 50, 60, 70 वयर 60 वर्सां वयर म्हणल्यार बोनस सगळें. कित्याक म्हणल्यार आतां मोठवे जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां मेळ्ळो दीस आनी जाता तितलो बऱ्या रितीन आमी खर्च करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार मेळिल्लो वेळ आमी वेस्ट करूंक नजो. जाता तितले खंयच्यान हांव इस्रायल आसलो. इस्रायलान जायते पटी म्हातारे सुमार 70 वर्सां उपरांत ते काम करते आसात. तांकां रिटायर्ड लायफ म्हणल्यार भारी उणें. नाल्यार खंयचे ना खंयचे एक्टिविटी कितें ना कितें करनासतना बूक वाचचे नाल्यार लास्ट 70 वर्सां उपरांत ते शिकोवंक वयचे नाजाल्यार कितें ना कितें तेंचे कडेन काम आसता. कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हणचें 50 वर्सां आमची अर्दी प्राय जावन आसा. आमी थोड्या फावटी म्हणटा 50 वर्सां जाले मुक्त जालें सगळें ना. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी शेळमोडे जावन असो. आज कांयच काम ना. आमकां संवसार खातीर मागूंक इतलें काम आसा. कितलो लोक कश्ट जाता. 1-2 घंटे विनवणेन बस आमचे कडेन 24 hours जमत आसा. 24 इंटरसेशन ग्रूप युट्यूबार दीस आनी रात कितली भाव भयणी विनवणी करन आसात. आतां पळय 3 म्हयने फास्टींग आसा. ऑगस्ट, सप्टेंबर, ऑक्टोबर हजार लोकांनी नांवां दिलां हांगा. एवरी डे हजारो लोक ह्या हांगा उपास करून हांगा कितली हजारो लोकांनी कॅन्सरची नांवां आसात तांचे खातीर मागून आसा. त्या खातीर आमच्या जिबितान आमी शेळमोडे जावन शेळमोडे थोड्या फावटचे आमकां रांदूंक नाका. हॉटेलाचे हाडचे खावचे हॉटेलाचे हाडचे खाया म्हयन्या एक फावटी हप्त्या फावटी बट सदां न्ही. कित्याक म्हणल्यार आमी कितें म्हण करूंक जाय. कित्याक म्हणल्यार कितें करता आसतना आनकी उरपा येता सकाळी सदांच कित्याक हप्त्या एक फावटी मीस वचून की थोड्या फावटी आमकां कश्ट मारता आयताराचे ना. हर एक सकाळी मीस आसा
सो उठया एक पटी सकाळी उठा बरं एक सकाळी मिस आयका एक पटी रिफ्रेश एक पटी परतून आमकां घटाय मेळटा बॉल मेळटा सगळो दीस चलोवंक जेजू आमकां आदार दिता आमी जायते पटी 9 वरां उठल्यार उठल्या थोड्या पटी वरान वरां टी व्ही मुखार आसता वरान वरां वॉट्सॅपार वरान वरां इंटरनेटार आमी तातूंत एक वेळी आमी देवाक दिना सो परतून पळय आमच्या मोगाचें न्हू प्रवर्ब चॅप्टर 18:21 पळय प्रवर्ब चॅप्टर 18:21 मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात फळ थोड्या पटी म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत इल्लीशी पिडाय आयला पुरो केदाळा पळय हांव हुशार ना सीक आसा कशें आसा तूं कितें सांगचें हांव सीक आसा म्हाका हुशार ना हर एक घडी जिबेर म्हणू नाकात कित्याक हे कुडींत कितें ना कितें दूख आसताच तकल्यान दूख आसता परत पेंगटान दूख आसता परत हातान दूख आसता हातान दूख उणी जाल्यार मागीर पांयान दूख आसता खंय ना खंय आमच्या कुडीन दूख आसता ही कूड ह्या संवसार आसा पर्यंत आमकां दुखी आसात त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जायत आमच्या जिबेन उसारचें न्ही कशें आसा बरो आसा जेजूच्या नांवान हांव बरो आसा जेजूच्या दयान हांव बरो आसा सांगा हर एक घडी जेजूच्या नांवान हांव बरो आसा आज कोणी तुमकां विचार कशें आसा तूं जेजूचें नांव बरी आसा म्हणा घट्ट म्हणा कित्याक म्हणल्यार मागीर ती दुखी तुमच्या लागीं येवची ना जेजूच्या नांवान कित्याक जेजून तुमकां दीस दिल्लो जेजून तुमकां आयचो दीस पळोवंक फावो केला जेजून तुमकां भलायकी दिता इल्लीशी दूख ती मुतीन धरनाका ती दूख काडून उडया तर पटी केदाळ कशी आसा तूं ना म्हजी शुगर हाय जाता हर एक जिबेन हांगा पळय उतार म्हणटा की मरण आनी जिबी तुजे जिबेचे अधीन आसा ती मोगान वापरता ती तिचे फळ खावंक पावतली परतून थोड्या पेटी म्हज्या मोगाचेर आमी उसारचे की दीस पळय आमकां बरेंपण आसना आमी दुबळी आमी कश्टान आसा आमच्या कश्टान आसा आमी रिणांत आसा न्हय उसार नाका जेजूच्या नांवान म्हजें रीण फारीक जाला जेजूच्या नांवान म्हाका जैत मेळ्ळा जेजूच्या नांवान सुटका मेळ्ळा हर एक घडी जेजूच्या नांवान आमी जैते वंस जावंक जाय बळवंस जावंक जाय परतून नकारात्मक उलोवणें केदाळ पळय कश्ट ना जेजून आमचे सगळे कश्ट आनी ताचेर घेतला आयसाया 53:4-5 जेजू सगळे आमचे कश्ट उणेपण नस्कतकाय हिराराय बेजाराय ताणें ताचेर घेतला तो कश्टालो जर्मादाचे मार ताणें केले बरादी कुरीस तो घेवन गेलो त्या कुर्सार ताणें प्राण केलो तो कश्टलो म्हज्या आनी तुज्या खातीर ते तुमच्या जिबेच्या अधीन आसात आज मरण आनी जिबीत त्या खातीर आज जिबीत उसारया म्हाकाय जिबीत लाबोवन दी म्हज्या शेजार समकाराक म्हज्या इश्टा मंत्राक जिबीत लाबोवन दी त्या खातीर आज जिबीत आमी आमच्या तोंडांतल्यान क्लेम करया जण एकल्यांक आमकां जिबीत फावो जावं दी परतून पळय जेरेमिया चॅप्टर 5:14 पळय जेरेमिया चॅप्टर 5:14 देखून सर्वेस परदळबरांचो देव अशें म्हणटा ती अशें उलयल्यान देखून हांव म्हजी उतरां तुज्या तोंडांत उजो जायशे करतलो उजो आज देवाचे उतार हर दिसा म्हणा जेजूच्या नांवान आमी बरी आसा जेजूच्या कृपेन आमी बरी आसा आमचे कुटुंब जेजूचें नांव बळवंत जावन आसा हर एक कडेन आमच्या जिबेर जेजूचें नांव येवं दी त्या दाळा नकारात्मक सकत कश्ट जावं दी दूख जावं दी बेजाराय जावं दी हिराराय जावं दी अस्कत जावं दी आमकां सोण पयस वेतली त्या खातीर म्हणजे कोणीय तुमकां विचारात कशें आसा तुमी बरी आसा जेजूच्या नांवान कशें आसा तुमचें कुटुंब जेजूचें नांव आमचें कुटुंब बरें आसा जेजूचें नांव आमच्या जिबेर आसूं दी जेजूच्या नांवान आमची दुबळीकाय पयस आसूं दी जेजूच्या नांवान आमच्या जिवितांत आयिल्ली सगळीं खरगां अनवरां नापयस जावं दी जेजूच्या नांवान आमची कुटुंबां बळवंत जावं दी जेजूच्या नांवान आमची कुटुंबां मागण्याच्या स्पिरितान भरूं दी जेजूच्या नांवान आमची भुरगीं बाळां फळादीक जावं दी त्या खातीर कोणीय विचारला जेजूच्या नांवान आमची भुरगीं बरीं आसात जेजूच्या नांवान म्हजो घोव बरो आसा जेजूच्या नांवान म्हजें बायल बरें आसा उसारी आमी जेजूचें नांव एकच नांव एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 आमकां म्हणटा की एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 ते एक नांव जावन आसा सुटकेचे आनी सडवणेचे पळय कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले दुसरें नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें एकच नांव ते सुटकेचे बाचवीचे आनी सडवणेचे ते नांव जावन आसा जेजूचे
त्या खातीर आसतना म्हण नाकात सदां कश्ट केला ल्हानपणांत कश्ट तर कितलो लोक पॅटिशनां घालता फोन केला म्हणटा कितें सांगचे ब्रदर काजार जाल्यार दिसांतून आज पर्यंत एक दीस कश्ट आमकां सोड नसुना इम्पॉर्टंट कश्ट न्ही कित्याक इम्पॉर्टंट बाचावी जेजू येयला बाचाव करूं जेजू येयला सांडून घेतले सोदूंक जेजू आयला आमकां साल्वार करूंक जेजू आयला आमच्या तोंडांतली दुकां पुसूंक जेजू आयला आमकां बाचावाचे वाटेर दवरूंक त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर ताणें सगळे कश्ट आमचे ताणें ताचेर घेतला कश्ट थावन ताणें आमकां सोडयला पातकाचे दाबावान सांपडल्या वेळार थंय म्हाका आनी तुका ताणें बाचविला बेला त्या खातीर सगळे जिबेन पिडा प्रॉब्लम्स रीण अस्कत काय असो उसार नाकात जेजूच्या नांवान बळवान जावया जेजूच्या नांवान आज आमी दैवी सक्त्यान भरून आज जण एकल्या जेजूच्या नांवान आशिर्वादचो दीस जाल्लो आमी मागया दोळे आमचे कडेन भर थांबया आमचो हात आमच्या काळजां दवरया एक घडीभर आमच्या जिवितांत आस जायना बुडल्या ओंगी दुसरें आमच्या जिबेर हर एक घडी पिडा नकारात्मकाची उलोवणेंच उलोवन आसा ओंगी आमचे कडेन पयशे ना रिणा वयर रीण हांव सगळो उद्देश तेच आमी चिंत्ता तेच आमी नियाळटा तेच आमच्या जिबेर आमी उसारते आसा ओंगी एक घडी मागया मोगाळा जेजू आज आमची काळजां मनां तुज्या हातांत समर्पिता जेजू कितले लोकांच्या कोर्टांत ती केस आसा कितले लोक आज जैलांत आसात कितले लोक कश्टान आसात कितले दुकान बुडोवन गेलात कितले रिणार आसात कितले अस्कत जालात कितले बाबर्तान दंडळते आसात कितले बाबर्तान सकयल पडलात कितले कावचिणी भोगोन आसात कितले इरारेन आसा जेजू जण एकल्या भाव भयण आमी तुज्या मुखार उबारता दयाळा जेजू आज तुजें नांव वर्ते आनी वर्ते जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाचे कश्ट तुवें तुजेर घेतले आनी मनशा कुळाक तुवें साल्वार केला सुम्या आज त्या विस्वासाच्या नांवान आज मागता आसतना सदांच आमचे जिबेचे तकलेचे तुजें नांव वापरता आसतना तुजें नांव उलो मारता आसतना सगळे सांकळ्यो आमचे तो तुटोवन दी रोमाकाराच्या पत्रान दाव्यान नवी वळी सगळे तुजें नांव वर्ते आनी वर्ते जावं आसा त्या नांवां सकत बोळ करपा आसा सगळ्या बंदकडे आमकां सुटकला भंय आज मागता हांव सुम्या आयसीयूंत आसत्यांचेर वेंटिलेटर आसत्यांचेर मरणाच्या तणीर आसत्यांचेर लास्ट एजीर आसत्यांचेर कश्टाक वळख जाल्ल्यांचेर आज कोणी इंटरव्यू दिवंक येता तांकां काम नातल्या भाव भयण्यांक आज कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणी एडमीट जावंक वता आसा हर एक समस्येक बुडल्या कश्टाक सांपडल्या तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखय काकुळत कर जेजू आशिर्वादां जण एकल्यांच्या जिवितान वाडो दिवूं दी तुज्या मोगांत आमी एक जावन रावूंक वायटा सुटका जावन येवन तुजे थंय एक जावन रावूंक आमकां करपा बोळ सकत लाभय म्हणून तुजे लागीं परत मागता हांव आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू आज शनिवार दीस जावन आसा देवाक आमी अर्घ दिता आसतना तुमकां कळीत केल्ल्या प्रमाणेच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी 5 दीस हे बायबलांतल्या श्रेश्ठ व्यक्ती विशयांतले टॉक मुखल्या दिसांनी घालता 30 तारीख थावन 8 तारीख पर्यंत 9 दीस विशेष मांडावळ दनपाराचे 2:45 रोजरी 2 जावन 40 आनी 5 मिनटां रोजरी तेर्स आसतलो त्या पयलेच आमी घालता म्हणल्यार 2:40 आमी टेस्टिमनी आसतली 2:40 आमी सुरू करता 3 वरां म्हणचे तेर्स आनी टेस्टिमनी आसतली 3 वरार आराधन एक्झॅक्टली सुरू जातली म्हळ्यार मोरयेच्या मोगान लासल्या सांता विशांत वो आपुर्बेन याचक आमकां मोरये विशांत मोरयेच्या भक्तीपणा विशांत भो आपुर्बेन 9 दीस 9 याजक हांगा भो आपुर्बेन शिकोवन दिवन व्हरतले 9 विशयो भो आपुर्बेन नियाळ करतले 9 आश्चिनांत उडासवरां 9 तुमच्याच इगर्जे वचूंक जाय 9 मेसाक आमच्याच इगर्जेनी वचूंक जाय कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू विशी गेल्या त्या वर्सा आमकां 9 मेळ्ळाय मेळूंक आमकां कळीत ना ह्या वर्सा 9 मेळ्ळात आमकां मीस मेळ्ळा त्या खातीर हे 9 दीस येवकरीस्त आमी घेवंकूच जाय मोरयेक होगोळसिया वर्णिया तिका आमची एक फुलां आमचे काळीज एक व्हरून ते मोरयेक दिव्या मोरये माये कर तुज्या काळजा बरी म्हजें काळीज जिजूक उखलून घेवंक तयार जाले सदांच जिजू म्हज्या काळजान दवरूं म्हाका कृपा लाभय 9 दीस मागा समस्या खातीर न्ही जिजूक पूर्ण वळखून घेवचे खातीर जिजू मेळ्ळो सगळें मेळ्ळें आमकां त्या खातीर आमी जाय ते जिजू घेता 4 दीस मागीर दंड हळटा सकयल पडटा न्ही त्या खातीर 9 दीस विशेश तुमच्याच इगर्जे वसा
मिसच्या बलिदानान भाग घेया येव क्रिस्तांत एक जावन रावा. तशें हांगा आराधना आसतलें, दैवीक सती आसतलो आनी विशेश मोरया विशय नियाळ आसतलो. 3 तावन 4 एकच घंटो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हे 9 दीस तुमी जण एकले भाग घेवंक ट्राय करा. कितें दनपारचो वेळ जावन आसा 3 तावन 4 काकू तिच्या मागणें सांगता मेळून आमी जण एकली 20 तारखेर विशेष मांडावळ हांगा आसतली. दयाकन भाग घेया. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकाणी तुका जेजू. हांव गोवा सावन उलयतां. म्हजें नांव दुमितीना. देवान आमच्या केलोल्या सगल्या अजापा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो एंटनी भुरगो शिपाचेर काम कोत्तालो आनी 16 रूम क्लिनींग करूंक पडटालें. हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड धाडलें. साम 46:7 आनी साम 94:14 आनी म्हज्या चेडवाक लागून पेटिशन धाडलें आनी हांवें रिपीट केलें. साम 86:10 म्हज्या चेडवाची नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी बेबी जाला आनी बेबी चड बरें ना जालें. डॉक्टर म्हणूंक लागलो बेबीक लंग्सांक इन्फेक्शन आसा म्हूण आनी बेबी दूद घेयना जालें. हांवें ब्रदराक पेटिशन धाडलें आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड्स ऑफ गॉड धाडलें. इजायास 48:17 आनी साम 95:7 हांवें डेली 3 पावटी रिपीट करीत रावलें. मागीर बेबीचो ब्लडाचो रिपोर्ट नॉर्मल मेळ्ळो आनी सोनोग्राफी नॉर्मल आयली आनी सगल्या बेबीचे रिपोर्ट नॉर्मल आयले आनी डॉक्टर म्हणूंक लागलो आतां बेबी बरें आसा आनी आयसीयूंतलें ताका वॉर्डांत शिफ्ट केलें. ह्या सगल्या दुनिया पासत हांव देवाक आर्गां दितां आनी तशेंच ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हूण मागतां. हांव कोडयाळची. हांव म्हजी 3 साक्ष दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हजी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागीं बोगसाणें मागतां. पयलें जावन आसा म्हजी धूव 1st स्टँडर्डांत शिकता. ताका केदाळे पडकांनी सांगतालें. दाक्तेरा कडेन दाखयलें. तांणी स्कॅन करूंक सांगलें. स्कॅन करतना पोटांत इन्फेक्शन जालां म्हणून एंटीबायोटीक वखद दिलें. वखद खाता म्हणसर ताची पडकांनी रावली पूण वखद काय मुग्धल्ल्या 1 हप्त्या उपरांत परतेन ताची पडकांनी तशीच स्टार्ट जाली. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशांक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करतेत आसलीं. घराय मागण्या वेळार सकाळीं आमी रिपीट करतेत आसलीं. आतां ताची पडकांनी संपूर्ण गूण जाल्या. आनी एक दुसरें जावन आसा म्हज्या मम्मीक 72 इयर्स जालीं. ती आमच्या घरा आसा. पद्र्याप बेजमेंताक आयिल्ल्या वेळार तिच्या आशेंत अन्न दिजे म्हणून सांगलें. तिजे कडेन विचारतना ती खंय जल्मल्ली आनी खंयची फिरगज म्हणून तिका उगडास नातली. तशें जाल्ल्यान ती आसल्या फिरगजेंत तांणी पुरा वचून तिजो आशेंत विचारल्या वेळार हांगा नांव मात्र दिलां, आशेंत अन्न दिवना म्हणून सांगलें. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशांक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें रिपीट करतेत आसलीं. तेन्ना तिजो आशेंत आमच्याच फिरगजेंत आसा म्हणून आमकां कळ्ळें. आनी तिसरें जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याक साबार आनी काम केल्ले पयशे दिवंक बाकी आसले. ते पुरा वळखीचे जाल्ल्यान तो तांचे लागीं विचारूंक फाटीं सरतलो. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशांक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करतेत आसलीं. आतां ताजे पयशे सादारण 1.25% पयशे कामाचे तांणी फाटीं दिल्यात आनी 1.5% बाकी आसा. ते दितात म्हणल्यार बरोवसो म्हाका धन्यदेव मेळा अशें करतलो म्हणल्यार बरोवसो खंडीत आसा. देखून थँक्यू जिजस.
येदो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घां दिता आनी म्हजे पसत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी धराड आशिर्वादांनी बरो म्हणून मागता. थँक्यू जीसस, लव यू जीसस, आय अडोर यू जीसस, प्रेज यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. हांव बँगलोरांतल्यान उलयतां. म्हज्या मम्मीची टेस्टमनी दिवंक आज येता. म्हज्या मम्मीक मुस्तू पेंकटाची दूख आसली. सो हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडिल्लें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड साम 145:14 पडतेल्यांक सुरेस्पोर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. आनी साम 145:18 आपणाक उलो मारतल्या सुमेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सुरेस्पोर सदांच लागीं आसा. ती 2 वर्ड ऑफ गॉड आमकां तांणी धाडिल्ली. आमी तें सदांच रिपीट करतीत आशिल्ल्या आतां तिची पेंकटाची दूख गूण जाल्या. त्या खातीर हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्घां दितां आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. हांव ज्योत्स्ना मडांतल्यान उलयता आसा. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. हांव म्हज्या फ्रेंडा खातीर एक पेटिशन घाल्लेलें. ताचे खातीर मागचे म्हण ते मस्त प्रॉब्लम आसले. ते गुरुवार आसतना ताका खंयचेय रितीचे सपोर्ट ताच्या सासूमाईच्या घरांतून मेळोंक नातले. देखून ताचे फुलामळचे प्रोग्रामारय मस्त प्रॉब्लम जाल्ले. पूण निमाणे वेळार सासूमायन बऱ्या रितीन ताका घरा आपोवन फुलामळचे प्रोग्राम बऱ्या रितीन केल्ल्याक हांव जेजूक काळजांत अर्घां दितां. हांवें ह्या उपकारा खातीर ब्रदर प्रकाशाक विनवणी केल्ली. त्या आदाराचेर ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करनासल्ल्या जावं जेजूक अर्घां आनी होगलाप आनी आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीसस, लव यू जीसस.